मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागताचे दिवस ती आमकां कालतेपणाचो सेवण कितलो श्रेश्ठ जावन आसा म्हणलें आमकां सांगून आसा. कालतेपणांत आमची खरी होडवी काय आटापून आसा म्हणलें सहज प्रगटून आसा. हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें सरेज परदे म्हणटा म्हज्या पुता सगळें तुजें कामां कालतेपणान कर, तशेंच कितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हान विकजा. अशें केल्या वेळार तुका लोकांचो मोग आनी मान आनी गौरव मेळटलो. देवाची कृपा तुजे थंय वाडून येतली म्हूण आमकां सांगून आसा. गरवी जायनाका, कित्याक जावन आसा ही पिडा आनी गर्वाच्या पिडेक ह्या संवसारांत वखद ना. तशें आयच्या वांजेलांत जेजू परजेवाच्या घरा जेवणाक गेल्या वेळार थंय शास्त्री परजेवांनी पयलो आनी मुखलो जागो घेवचो पळोवन तांकां एक संदेश दिता. तुका कोणें काजराक आपयल्या वेळार मुखल्या जाग्यार वचून बसनाका. एक वेळार तुजे चेकी चेड मरेच्या मनशाक आपयल्या जावेत आपयलो यजमान येवन हो जागो ताका सोड म्हूण लोकां म्हाका सांगल्या वेळार तुका लज भोगतली. तुका कोणें जेवणाक आपयल्या वेळार निमाण्या जाग्यार बस, जवळ तुका आपयलो यजमान येवन सकटा उजेर इश्टा वयर वचून बस म्हणल्या वेळार तुका मान आनी गौरव मेळटलो. अशें जो कोण आपणाकच वर्तो करता देव ताका कालतो करतलो, जो कोण आपणाकच कालतो करता देव ताका वर्तो करतलो म्हणून कालतेपणाच्या शेगुणा विशयांत संदेश दिवन आसा. वय आमी ह्या संवसारांत येत आसतना गरवी जाल्यार आमी देवातान मनशातान पयस वेता. गरवी आनी अहंकारी मनशाक देव पसंत करिना, मनीस पसंत करिना. कितलो आमी कालतो जाता तितलो आमकां लोक लागीं येतात. कालतो जाल्या वेळार देवूच आमकां लागीं येता. मरे मायेन आमकां सांगलें आसा, हांव सोम्याची किरकोळ चरणदासी. कितें पुरा म्हज्या जिवितांत घडलां तें सरेस्परा देवानच म्हज्या जिवितांत केलां म्हणून कालतेपणान ती मानून घेता. आनी मरी सांगता कालत्यान देव वयर उबारता आनी गरव्यांक देव खाली हातांनी धाडटा. अशें आमी कितले कालते जेता तितले आमी देवाक लागीं जेता, देवाची आशिर्वादां जोडूं पावता. गरवी जाल्यार आमी देवतान कितेंच जोडूंक शकना म्हणून मरे मायेन आपलो गुंडायेचो अनुभव आमचे थंय वांटून घेतलो आसा. त्या देखून आमी कितले सादे बळे जेता कालते जेता तितले देव आमकां लागीं जेता आनी देवाची आशिर्वादां आमच्या जिवितांत आमी जोडूंक शकता. गर्वा वरवीं आंज बडवे देवसार जाले तर सांत अगोस्तीन सांगता आमी कालतेपणाच्यो शेगुणा आसा केल्यार आमी मनशांनी आंज बडये जावयेत म्हणून कालतेपणाच्या वर्तेपणा विशयांत आनी शेगुणा विशयांत आमकां हो संदेश तो दिवन आसा. तर आमी कालते जावया आनी कालते जाल्या वेळार देवाची आशिर्वादां आमचेर चड आनी चड देव ओतता. तशें आयच्या नव्याच्या विशय जावन आसा मरी भावार्थाक आदर्श. वय मरी ह्या संवसारांत भावार्थान जेली. देवान तिका आपल्या पुताचे आवय जावंक आपूण दिल्ल्या वेळार आपलो सगळो विस्वास आनी पातळी देवाचेर तिणें दवरलो आनी अखंड पातळी देवाचेर दवरली देखून देवपुताची ती आवय जावंक शकली. तशेंच जेजू थंय तिका अखंड पातळी आसली आनी भावार्थ आसलो. काजराच्या माटवांत वायन म्हणून पडल्या वेळार आपल्या पुता लागीं ती सांगता आनी चाकरा सांगता तो तुमकां कितें सांगता तें करा. अशें मरयेन देवाचेर आनी आपल्या पुताचेर अखंड भावार्थ दवरलो देखून ती आज सोडोंदराची आवय जावन आमकां भावार्थाची आदर्श जावन आसा. ते देखून मरी बरी आमी आमच्या भावार्थ देवा थंय दवरया, जेजू थंय दवरया. तवळ आमच्या थंय जेजू अजापा जिमितां करतलो आनी देवाची वर्ती आशिर्वादां आमी जोडून पावतली. अशें मरे बरी आमी कालते जावया, मरे बरी आमी भावार्थाचे व्यक्ती जावया. त्या वेळार आमी देवाक चड आनी चड लागीं जावन पावतली आनी दिवस लागीं जावन सगळी ताची योजना आमचे थंय पुर्ती करतलो.